नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. संस्कृताय, जेवण आनी क्रिकेट हे भारत आनी गियानाक खोलायेन जोडटात अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. भारत आपले गिरेस्त सांस्कृतीक दायज तिगोवन दवरून आनी ताचो प्रसार करून आधुनीक उदरगतीचें ध्येय साध्य करूंक शकता अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलें. डेटाची गुप्तताय सुनिश्चित करपा खातीर सरकार कायदो करतलो अशें वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी म्हळां. EPFOच्या वांगडा मदीं ह्या वर्सा सप्टेंबरांत 18,81,000 नवे सदस्य जोडल्यात आनी फुडल्या वर्सा एप्रिलांत बिहार खेलो इंडिया यूथ गेम्स आनी पॅरा गेम्साचें आयोजन करतलो अशें युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्री मनसुख मांडवीय हांणी जाहीर केलां. आतां पुराय खबरो. संस्कृती, अन्न आनी क्रिकेट हे भारत आनी गयाना हांचे कडेन घटमूटपणान जोडिल्ले आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. गयानाची राजधानी जॉर्ज टावनांत ते काल भारतीयां कडेन उलयताले. ह्यो समानता आनी दृश्टिकोन दोनूय देशां मदले संबंद आनीक घटमूट करतात अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. गयानाच्या उदरगतींत भारतीयांनी दिल्ल्या योगदानाची तोखणाय ह्या वेळार प्रधानमंत्र्यांनी केली. फाटल्या कांय दशकांत भारताची प्रगती सर्वसमावेशक, नेटान आनी शाश्वत चल्ल्या अशें तांणी सांगलें. भारत रोखडोच तिसरी सगळ्यांत व्हड अर्थवेवस्था आशिल्लो देश जातलो. 2014 ह्या वर्सा भारत 10व्या क्रमांकाची सगळ्यांत व्हड अर्थवेवस्था आशिल्लो, पूण फाटल्या 10 वर्सांत हे सुदारून देश 5व्या सुवातेर पावला अशेंय तांणी सांगलें. तरणाट्यांक लागून भारत हो स्टार्टअपां सयत संवसारांतलो तिसरो व्हड देश जाला. भारताची उदरगत प्रेरणादायी आनी सर्वसमावेशक आसा अशें प्रधानमंत्री उलयले. देशांतली डिजिटल मुळावी सुविधा गरिबांक मजत करीत आसा. डिजिटल वळख आनी मोबायल सयत 50 कोटी परस चड बँक खातीं उक्तीं जाल्यात आनी लोकांचे फायदे थेट खात्यांत हस्तांतरीत जावपाक लागल्यात अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. भारतीयांची संस्कृताय आनी परंपरा तिगोवन दवरपा खातीर तांणी तोखणाय केली. नायजेरिया, ब्राझील आनी गयानाची भोंवडी सोंपोवन प्रधानमंत्री मोदी भारतांत येवपाक भायर सरल्यात. भारत आपले गिरेस्त सांस्कृतीक दायज तिगोवन दवरून आनी ताचो प्रसार करून आधुनीक उदरगत आपणावन आपले ध्येय साध्य करूंक शकता अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलां. हैदराबादांतल्या कोटी दीपोत्सवम हांगा उलयतना राष्ट्रपती मुर्मू हांणी भारताची समग्र आनी समावेशी उदरगतीचे प्रगतीचेर भर दिलो. ही दृश्टी साध्य करपाक आमी एकठांय मुखार वचूंक जाय आनी विकसीत भारत उबारपाक योगदान दिवंक जाय. राष्ट्रपतीन ह्या कार्यावळीक हाजीर रावपा विशीं खोस उक्तायली. तेलुगू कला, संस्कृताय आनी दायज हांचो उत्सव आसा अशें तिणें म्हळां. ह्या कार्यावळीक हाजीर आशिल्ल्या मानेस्तां मदीं तेलंगणा राज्यपाल जिष्णू देव वर्मा, केंद्रीय कोळसो आनी खण मंत्री जी. किशन रेड्डी आनी तेलंगणा बायलां आनी बायल कल्याण मंत्री डी. अनुसुया हांचो आस्पाव आशिल्लो. मजगतीं राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज चवथ्या लोकमंथनाचें औपचारीक उक्तावण हैदराबादांतल्या शिल्परमाम हांगा करतल्यो. देशांतल्या दक्षिण राज्यांनी पयलेच खेपे आंतरराष्ट्रीय सांस्कृतीक महोत्सव सुरू आसा. प्रागजना वाहिनी हांणी आयोजीत केल्ल्या ह्या लोकमंथनात सुमार डझनभर देशांतले कलाकार, सांस्कृतीक प्रतिनिधी, बुदवंत हांचो वांटो आसतलो. तशेंच हातूंत सुमार 100 सांस्कृतीक कार्यावळी आनी प्रदर्शनां जातात. तातूंत वेगवेगळ्या देशांतल्या समाजाची संस्कृताय, परंपरा, दायज आनी कुशळटाय हाचेर भर दिला. डेटाची गुप्तताय सुनिश्चित करपा खातीर सरकार कायदो करतले अशें वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी सांगलां. तंत्रज्ञान आनी नवनिर्माणीत गुंतवणूक करपा खातीर भारत एक मुखेल देश जातलो आनी कायदेशीर बळग्यान डेटाची राखण करप शक्य जातलें अशें तांणी सांगलें. मंत्री गोयल हांणी UK इंडिया बिझनेस कावन्सिल परिशदेंत सांगलां की डेटाक बरीच उर्जा जाय पडटली आनी हातूंत देशाची वीज सांखळी व्हड म्हत्वाची थारतली. डिजिटल संवसाराक टिकाऊ चौकटी दिवपाक भारत सगळ्यांत बऱ्या स्थितींत आसा अशें तांणी सांगलें. अंदू सप्टेंबर म्हयन्यांत कर्मचारी भविश्य निधी संघटनेन 18,81,000 नव्या वांगड्यांचो आस्पाव केला. फाटल्या वर्सा त्याच म्हयन्याचे तुळेंत 9.33% वाड जाल्या. वांगड्यांची वाड ही वाडत वचपी रोजगार संद, कर्मचाऱ्यांच्या फायद्या विशीं वाडिल्ली जागृताय आनी EPFOच्या प्रभावी आउटरीच उपक्रमांक लागून जावं शकता अशें कामगार आनी रोजगार मंत्रालयान सांगलां. तात्पुरत्या पेरोलाच्या आंकड्या प्रमाण चालू वित्तीय वर्सा सप्टेंबरांत EPFOन 9,47,000
47,000 नव्या वांगड्यांची नोंदणी केल्या. या आकडेवारीत 18 ते 25 वर्सां पिरायेच्या गटाचे वर्चस्व दिसून आयला, जे त्याच काळात जोडिल्ल्या वट्ट वांगड्यांतल्या 59% परस चड वांगडी आसात. पेरोलाच्या आंकड्याचे लिंगवार विश्लेषण केला, तातूंत ह्या म्हयन्यात सुमार 2,47,000 बायलांक नवे वांगडी म्हूण जोडल्यात. तातूंतल्यान बायल कामगारांच्या संख्येत म्हत्वाची वाड जाल्ल्याचें दिसून आयलां, अशें मंत्रालयान सांगलां. भारत आणि मालदीव आता आपापल्या चलनात म्हळ्यार रुपया आणि रुफियात वेव्हार करतले. ह्या संदर्भातल्या कबलातींचेर रिझर्व्ह बँकेचे गव्हर्नर शक्तिकांत दास आणि मालदीव नाणे प्राधिकरणाचे गव्हर्नर अहमद मुनावर हांणी मुंबयत सय केली. हाका लागून आयात निर्यातीकूय तांचेच चलनात बिलां फारीक करपाची सोय जातली. फारीकपण बेगोबेग जातले. ह्या कबलातीक लागून दोनूय देशांमदलो वेपार लेगीत वाडपाक मजत जातली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या म्हादय चॅनलावेल्यान आयकतात. आतां मुखावेल्यो खबरो. 56 वर्सां उपरांत एका भारतीय प्रधानमंत्र्यान गियानाक भेट दिल्या, देखून हे भेटेक चड महत्व आसा, अशें परराष्ट्र मंत्रालयान सांगलां. जॉर्ज टाउनात प्रसार माध्यमांक म्हायती दितना मंत्रालयाचे सचिव जयदीप मझुमदार हांणी फाटल्या 1.5 वर्सांत भारत गियाना संबंदांचे वाडत वचपी महत्व सांगलें. तातूंत जायत्यो उंचेल्या पावंड्यावेल्यो बसका जाल्यो. प्रधानमंत्री मोदी हांची सद्याची भेट दोनूय देशांमदीं व्यापक आनी खोल संबंदांची एक माची आसा, अशें तांणी सांगलें. प्रधानमंत्री मोदी आणि गियानाचे राष्ट्राध्यक्ष डॉ. इरफान अली हांणी आपल्या भासाभाशेत भारत गियाना संबंधाची पुराय व्याप्ती सांगल्या. ह्या भेटेत हायड्रोकार्बन, उर्जा, भलायकी आनी वखदां, शेती, डिजिटल सहकार, सांस्कृताय, संरक्षण आनी सुरक्षा अभ्यास ह्या सारक्या वाठारांनी दोनूय देशांमदीं 10 करार मंजूर जाल्यात. आयज 55व्या भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवात चित्रपट प्रदर्शनाचो दुसरो दीस. वेगवेगळे प्रकार, भास आनी निर्मिती देशांतले 70 वयर चित्रपट दाखोवपाचे आसात. काल प्रभावी उपस्थिती जाल्ल्या मास्टर क्लासात आयज लेगीत चड मोलादीक म्हायती मेळटली. नागार्जुन अन्निकेनी, विधू विनोद चोपडा आनी मणिरत्नम हांचो आस्पाव आशिल्ले भारताचे नामनेचे चित्रपट कलाकार प्रेक्षकांकडेन आयज संवाद सादतले. काल सांजे उक्तावण जाल्ल्या सफरनामा प्रदर्शन आनी इफ्फिएस्टा ह्या महोत्सवाच्या विभागांक आयज चड गर्दी जावपाची शक्यताय आसा. हाचे भायर आयज एक रोमांचक अशी कार्यावळीची वळेरी प्रेक्षकांची वाट पळयता. दिसाचो एक चड अपेक्षा केल्लो खीण म्हळ्यार इफ्फी परेड, जी गोंयच्या मनरिजवण सोसायटीच्या कार्यालयांतल्यान कला अकादमीक वतना रस्त्यार उजवाड घालतली. ह्या परेडाच्या बरोबर आकाशकंदील सर्त जातली, जी ह्या महोत्सवाक एक जादूई स्पर्श दितली. तशेंच सहभागींक रोख इनामां जिखपाची संद मेळटली. मजगतीं निर्माते, वितरक आनी उद्देगीक भागधारकांक जोडपाक, नेटवर्क करपाक आनी सहकार्य करपाक केंद्र आशिल्ल्या फिल्म बाजारात महत्वाची कार्यावळ दिसपाची अपेक्षा आसा. सिनेमाची परब मनोवपा खातीर पयस पयसच्यान हजारांनी लोकांनी गर्दी केल्ल्या सिनेमा मोगीं खातीर काल एक उल्लेखनीय दीस आशिल्लो. आयज लेगीत वेगवेगळ्यो कार्यावळी, फिल्मां पळोवपाक मेळटली. बरी कुटुंबीक मनरिजवण समाजातल्या सगळ्या वर्गात पावोवप हे आमचे कर्तव्य आसा, अशें प्रसार भारतीचे अध्यक्ष नवनीत कुमार सहगल हांणी सांगलां. राष्ट्रीय प्रसारक प्रसार भारतीचे OTT प्लॅटफॉर्म वेव्ज लॉन्च जाले उपरांत मिडियाक संबोधीत करतना सहगल हांणी म्हायती दिली की ह्या माध्यमाचेर लोक पळोवन व्हड जाल्ल्या दूरदर्शन कार्यावळींचे सगळ्यो आर्कायव्ह कार्यावळी आसतल्यो. देशाच्या इतिहासाचेर आनी गिरेस्त सांस्कृतीक दायजाचेर लक्ष केंद्रीत करपी प्रादेशीक सांस्कृतीक कार्यावळी लेगीत ह्या माचयेर हाडल्यात, अशें तांणी सांगलां. आतंकवादी घुसखोर आनी हालींच सुरक्षा दळ आनी नागरिकांचेर केल्लो हल्लो ह्या प्रकरणात राष्ट्रीय तपास एजन्सीन जम्मू काश्मीराच्या 5 जिल्ल्यांनी सोद कारवाय सुरू केल्या. काल रेसी, उधमपूर, दोडा, रामबन आनी किश्तवाड जिल्ल्यांतल्या 8 सुवातींनी सोद घेतलो. NIAच्या म्हणण्याप्रमाण ह्या सोद कार्यावळीत बंदी घाल्ल्या संघटनांच्या आतंकवाद्यांमदीं कामगारांकडेन संबंद आशिल्ल्याचे दाखोवपी वेगवेगळें साहित्य जप्त केलां. झारखंडात विधानसभा वेंचणुके खातीर फाल्यां मतमेजणी सुरू जातली. सगळ्या 81 विधानसभा जाग्यांनी शांततायेन मतमेजणी जावची हे खातीर वेंचणूक आयोगान विस्तारान व्यवस्था केल्या. राज्यांतल्या जिल्लो मुख्यालयांत 24 मतमेजणी केंद्रां स्थापन केल्यात. सकाळी 8 वरांचेर मतमेजणी सुरू जातली आनी पयली टपाल मतपत्रिका मेजतले.
फुडल्या वर्सा एप्रिलांत बिहारात खेलो इंडिया यूथ गेम्स आनी पॅरा गेम्स जातले अशें युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्री डॉ मनसुख मांडवीय हांणी जाहीर केलां. बायलां आशियाई चॅम्पियन्स ट्रॉफी हॉकी सारकेले व्हड खेळां सर्ती घडोवन हाडपाची तांक हालींच बिहारान दाखयल्या अशें तांणी सांगलें. मंत्री मांडवीय हांणी म्हळां की खेलो इंडिया खेळ देशाच्या दरेका कोनशाक पावपाक जाय ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची दृश्टी आसा. आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. संस्कृताय, जेवण आनी क्रिकेट हे भारत आनी गियानाक खोलायेन जोडटात अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी म्हळां. भारत आपले गिरेस्त सांस्कृतीक दायज तिगोवन दवरून आनी ताचो प्रसार करून आधुनीक उदरगतीचें ध्येय साध्य करूंक शकता अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलां. EPFOच्या वांगड्यां मदीं ह्या वर्सा सप्टेंबरांत 18,81,000 नवे सदस्य जोडल्यात आनी डेटाची गुप्तताय सुनिश्चित करपा खातीर सरकार कायदो करतलो अशें वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी सांगलां. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.